मजूर शेतकार कमी आणि कामगार चड. हे कामगारांक कंपनीन ऑफर दिल्ली तुम्ही जॉईन जाया म्हणून ते जॉईन जावंक ना. आमी जॉईन जाले. आयज आमी भितर आहा. फाल्यां समज जर मायनींग बंद जाली, हें समज जर बंद जालें जाल्यार आमचे कडेन 180 ट्रक ओनर आहा. तेंचें कितें, कामगाराचें कितें? कामगार हांगासर 150 कामगार आहा. हेजो सरकारान विचार करचो. आमी आयज सरकाराक कितें सांगूंक जाय तितकें सांगलां आनी सरकाराक. Hi viewers, welcome back again on my channel Jason Max. These topics I have seen on news media only. हांवें भरपूरश्यो रिलेटेड न्यूज पळयले हेज्यो. आनी कशें आसा, मायनींग हो सगळ्यांत व्हडलो इशू जाल्लो आहा गोंयांत. आनी खंय तरी मायनींग हें बंद जावं जाय. ह्या मायनिंगेचेर तुमचें आतां तात्पुरतें पोट चलोवंक शकता, पूण कशें भरपूर वर्सां लागता ते एक आयर्न ओर्स थंय कलेक्ट जावपाक आनी ते दोंगर तयार जावपाक. हें तुमकां अंडरस्टँड करपाक पडटलें. हो तिळवे वॉटेवर थिंग्स जे म्हणटा पळय, 170 जे ट्रक आहा पळय ते ओनर्सांचे आनी ते ड्रायव्हरांचे, ते कामगारांचे कितें जाल्यार तुमी इतलेच जाण जगपा खातीर जर तो दोंगर कापपाक सपोर्ट करता न्ही, खंय तरी मायनिंगाक सपोर्ट करता न्ही, दॅट इज रॉंग. सीएमान भरपूर ते वेदांता कडल्यान भरपूर क्रोर्स मेळ्ळे आसतले, या तेजे पर्सनल इन्वेस्टमेंट आसतले थंय. ते खंय तरी कशें आसा, प्रॉफीट करपा खातीर तो थंय मदीं कशा तकली बीन यूज करनासतना तो थंय ताका सपोर्ट करता आनी तेजो खंय तरी पर्सनल फायदो आसात. आमकां हे सगळे हितून कळोन येयलेलें आसा. जॉब स्कॅम केले तेणी, आमचे जमनी विकले तेणी, आमचे भरपूरशे बिझनेस विकले तेणी. तेज्या राजकारणान तेणी सगळ्यात प्रूव करून दिलें की तो सगळ्यांत व्हडलो मोस्ट करप्टेड सीएम ऑफ गोवा इन अ हिस्ट्री. ही हॅज प्रूवन. आनी जो जितले स्टेटमेंट करता पळय ते कशें आसता, स्टेटमेंटाक हात नासता, पांय नासता. थंय भरपूरशे फार्मर्स जे शेतकारी आसता पळय ते खंय तरी थंय हें जाल्लेले आहा, फ्रस्ट्रेट जाल्लेले आहा. कित्याक तो धुल्ल, इवन तेंची शेतां आसा पळय ती कापली वयता आनी तिंकां एम्प्लॉयमेंट मेळना. एम्प्लॉयमेंट कोणाक मेळटा? घांटियांक मेळटा. हे कितलेच म्हटलें सुद्दां न्ही, ते भरपूरशे ट्रक आसता ते गोंयकारांचे सुद्दां म्हटलें न्ही, भरपूरशे घाटीच चलयता ते ट्रक. आनी ते कशें चलयता सगळ्यांक खबर आहा. जेन्ना कोण लायक टू व्हिलरीचो कोण मनीस ते ट्रका पोंदा वयता पळय, तेज्या जिवाचेर बीन तांकां कांय पडलेलें नासता. ऑन द स्पॉट मरता ते मनीस. भरपूरशे एक्सिडंट इन पास्टान पळयल्ले आसा आमी. आनी एक्सिडंटूच अशें न्ही, जेन्ना एक दोंगर कापलो वयता, जेन्ना एक लायक पर्टिक्युलर एरिया कापली वयता, एक सर्टन लिमीट आसता. ते लिमिटा भायर सुद्दां हे मायनिंगवाले तो दोंगर कापपाक उठलेले आसता, कित्याक तांकां खंय तरी प्रॉफीट जाय आसता. आनी ते जावपाक अरावंड लायक 100,000 ऑफ इयर लागता. आनी ते विदीन अ सेकंड थोड्याच जाणांचे पोट भरपा खातीर जर आमी कापता न्ही तो दोंगर, जाल्यार आमचें फुडलें फ्युचर इज देर इन द डेंजर. आनी जे कोण मायनिंगेक सपोर्ट करता, खंय तर तांकां दिसता तांकां एम्प्लॉयमेंट मेळटलें, तेंचें पोट चलतलें, जाल्यार तुमी रॉंग आसा. आयज तुमचें पोट चलतलें, खंयची 10 वर्सां लागतली तो दोंगर काबार करपाक, पूण तो दोंगर तयार जावपाक जवळ जवळ 100 वर्सां या 1000 वर्सां लागली आसतली. हें अंडरस्टँड करा. तुमचें फुडलें फ्युचर येतलें, फुडलें जें जनरेशन येतलें पळय, तेंचें लायफ दुश्काळान आसतलें तुमचे एक मिस्टेकी खातीर. सो सगळे व्ह्युअर्सांक सांगता हांव, जाता तितलो व्हिडियो शेअर करा, सो दॅट ती मायनिंगेचो जो कितें इशू आहा पळय तो बंद जावं आनी लोकांक जे त्रास जाता पळय ते कमी जावं. कित्याक मायनींग ही गोंयाक सामकी खातली आनी हो सीएम सावंतूय खातलो. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.